हिमाचल प्रदेशात काँग्रेसीक जरी भोवमत मेळयलें असले तरी थंय वेगळ्या पद्धतीन भाजपाचें सरकार जावंक शकता असो दावो भाजपा खासदार श्रीपाद नायक हांणी केला। हिमाचलात जिखून आयिल्ल्या अपक्षांक आनी आमदारांक केंद्र सरकाराची धोरणां उदारती खातीर आडविले जाल्यार ते केंद्र सरकाराक तेंको दिवंक शकता। ताका लागून थंय कितेंय जावंक शकता अशें श्रीपाद भाऊचें म्हणणें। पूण हाचेर गोंय प्रदेश काँग्रेसीचो अध्यक्ष अमित पाटकारान तिडक उक्तायल्या। भाजपा सत्ते खातीर खंयच्या पावड्यार वचूंक शकता हें हातूंतल्यान स्पश्ट जाता। हिमाचलचो राज्यपाल हे गोंयचेच आसात, ते खातीर श्रीपाद भाऊ आनी तांचें उलोवप जाल्लें आसूंक शकता असो दुबाव अमितान व्यक्त केला। काही थंयची परंपरा तशी आहा, एक तामिळनाडू आणि हिमाचल प्रदेश परंपरा अशी आहा की एक इलेक्शन हे दुसरें इलेक्शन दुसरें अशें आसा। पूण ती परंपरा इल्ली हे गॅप कमी जाता ह्या सगळ्या हाचो, आनी त्यामुळे सांगून नजो तर वेगळ्या पद्दतीन तूं जाणा की सरकार हे घडू शकता, कारण आज सेंट्रलांक सरकार नंतर त्या राज्याचो विकास कसो जाता हो जनतेन पळयला। लोकांक जर दिसलें की सेंट्रा बरोबर रावूंक जाय जाल्यार काही जे अपक्ष आसात, काही हे आसात ते कदाचित भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट काँग्रेसीचो गड बीजेपीन येवंक शकता। ते आतां ह्या स्टेजाचेर हांव सांगूंक शकना। म्हाका दिसता दे आर एन इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह मंत्री आसात, असले स्टेटमेंट तांकां हे शोभा दिना। बिकॉज आज जो मॅन्डेट लोकांनी दिल्लो आसा, दे शूड एक्चुली रिस्पेक्ट द मॅन्डेट। तुमी टायम एंड अगेन पळयलां की बीजेपी सरकार हे डेमोक्रेसीक बिलीव करना, ते लोकांचे तांकां मॅन्डेट म्हणजे दे डोंट बिलीव इन पिपल्स मॅन्डेट। ताका लागून तांचे जे सिनियर लिडर जे आसा पळय ते असले स्टेटमेंट करता। कदाचित अशें जावपाक शकता की तो राज्यपाल, म्हाका दिसता तोय तांचो मित्र एक्चुली, सो मे बी ताणें कितें ताका इन्फॉर्मेशन पास ऑन केलें आसत। पूण एक ते राज्यपाल ज्या हिमाचल प्रदेशाचे जे राज्यपाल गव्हर्नर जे आसा पळय ते एक गोंयकार, आनी म्हाका दिसता एज अ गोंयकार तांणी आपले जे रोल एज अ गव्हर्नर आसा ते तांणी पाळचे। ही हॅज टू बी फेअर, ही इज नॉट अ गव्हर्नर ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी। ही हॅज टू डू जस्टीस सिटींग ऑन दॅट चेअर, बिकॉज लोकांनी मॅन्डेट दिल्लो आसा, लोकांनी आज क्लियर कट मेजॉरिटी दिल्या ते काँग्रेस सरकाराक, आनी म्हाका दिसता की तांणी ते पाळचें आनी हे फोडाफोडीचें राजकारण जे डेमोक्रेसीक बिलीव जायना, जे कॉन्स्टिट्युशनाक जे हे बिलीव करनात पळय ते तांणी थंय करचें न्ही।